आणि आता खबरो विस्तारांत. जुवारी पुलार बुधवारा राती जाल्ल्या अपघातांत एक डस्टर कार जुवारी न्हंयत कोसळ्ळी. ह्या दुर्घटनेंत गाडयेंत आशिल्ल्या चारूय जाणांक मरण आयलें. नेव्ही आनी कोस्ट गार्डान 12 वरां सर्च ऑपरेशन करून ही गाडी भायर काडली. काल मध्यान राती एक लोटलेच्यान पणजे एक फॅमिली वताली आनी जेन्ना ती हांगासर अक्षी पुलार पावली तेन्ना जो हांगासर पुलाचो जॉयंट आसा थंयसर तेंची गाडी तेंच्यांनी काडली आनी फुडें तेंचें मातशें नियंत्रण खंय तरी गाडये वयल्यान सुटलें आनी तेंच्यांनी ब्रेक मारलो. ब्रेक मारतकूच तेंच्यांनी सरळ जे उजव्या सायडीन पुलाचो कटडो आसा त्या कड्ड्यार तेंच्यांनी धपको मारलो आनी सरळ ती गाडी उदकान पडली. वट्ट 12 वरांच्या सोदा उपरांत जुवारी पुलावयल्यान न्हंयत पडिल्ल्या गाडयेचो बिरेस्तारा सकाळी 11:30 वरांचेर धांव लागलो. ही गाडी सारखी पुलापोना न्हंयत आशिल्ल्याचे कळ्ळ्या उपरांत ही गाडी भायर काडपा खातीर थंय तैनात आशिल्ल्या नेव्ही आनी कोस्टल गार्ड पंगडान यत्न सुरू केले. बुधवारा रातीक सुमार 1:15 वरांचेर जुवारी पुलावयल्यान ही डस्टर गाडी न्हंयत पडली. पणजे दिकेन वचपी ही गाडी ओव्हरटेक करता आसतना रेलिंगाक धडक दिवन न्हंयत पडिल्ल्याचे कळटा. ह्या गाडयेंत 4 लोक प्रवास करताले. हातूंत एक बायल आनी 3 दादले आशिल्ले. न्हंय देगे लागीं आशिल्ल्या कांय लोकांक न्हंयत कितें तरी बरेंच व्हडलें पडिल्ल्याचो आवाज आयलो. पुलावयल्यान न्हंयत कितें तरी पडलां खरें, पूण कितें ताचो पत्तो लागपाक कठीण आशिल्लें. थळाव्या लोकांनी घटनाथळार वचून पळयल्या उपरांत रेलिंग तोडून खंयची तरी गाडी सकयल न्हंयत पडल्या आसतली असो अदमास लोकांनी लायलो. लोकांनी पुलिशेक हे विशीं कळीत केलें. पुलिशेन कळाव करिनासतना घटनाथळार धांव मारली. पुलीस आनी उजो पालोवपी दळान गाडी सोदपाचे पुराय यत्न केले, मात पुलिशेक गाडी मेळूंक ना. उपरांत पुलिशेन कोस्टल पुलीस आनी नेव्हीक ह्या घडणुके विशीं सांगले आनी कोस्टल पुलीस तशेंच नेव्हीचो पंगड येवन घटनाथळार सोद मोहीम सुरू केली. मात काळखात आनी खासा करून न्हंयत भरती आशिल्ल्यान गाडयेचो थाव लागप कठीण आसलें. कोस्टल पुलीस आनी नेव्हीन तांचे पुराय यंत्रणेचो वापर करून लेगीत तांचे हातीक कांयच लागूंक ना. ह्या न्हंयेची खोलाय आनी रुंदाय इतली व्हड आसा की सहजासहजी ही गाडी वा गाडयेंतले प्रवाशी सापडप कठीण आसलें. ही गाडी सोदपा खातीर खासा अंडर वॉटर कॅमेरा लेगीत वापर केलो. तशेंच नेव्हीच्या खाशेल्या डायव्हरांनी न्हंयच्या तळाक वचून सोद घेतलो, तरी लेगीत गाडी सापडूंक ना. बिरेस्तार सकाळ मेरेन लेगीत ह्या पंगडाची ह्या ना त्या तरेन सोद मोहीम चालूच आशिल्ली. निमणे 12 वरांच्या अथक परिश्रमा उपरांत गाडी जुवारी पुलाच्या सारखी पोना आसा अशें कळ्ळें आनी उपरांत ही गाडी भायर काडपा खातीर यत्न सुरू जाले. गाडयेक भायर काडपा खातीर खासा क्रेन हाडली. क्रेनीच्या मजतीन गाडी भायर काडली. ही गाडी दोनूय वटेन पुराय तरेन चेपिल्ल्या अवस्थेत आशिल्ली. ह्या गाडयेची अवतिकाय पळयत जाल्यार हो अपघात बरोच भिरांकूळ आशिल्ल्याचें कळटा. गाडी भायर काडल्या उपरांत ह्या गाडयेन प्रवास करपी चारूय प्रवाशांच्यो कुडी लेगीत गाडयेतूच मेळ्ळ्यो. ऑल्विन अराउजो, हेन्री अराउजो, प्रेसिला क्रूज आनी ऑस्टीन फेर्नांदीस अशी ह्या भायर पडिल्ल्या लोकांची वळख पटल्या. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.